मोगाळ गोंयकार भाव भयणांदो, थँक्यू वेरी मच तुमकां सगळ्यां काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी थोडे सजमतात. मिनीन हारलो मिनीन हें जालो म्हणोन ना, हांव हारलो म्हणटोच हांवें लाख मोडूंक नात. हांव एक गोंयकारांक सपोर्ट करूंक आयल्लो आनी गोंयकारांचे पासत वावुरतालो, गोंयकारांचे पासत वावुरतालो आनी आमी हारले म्हणटच आमी भिकेक पडोंक ना म्हूण पातिशेर जावंक ना. आमचे लागीं कामां बामां सगळीं आसात, आमी फकत हांगासरूच न्हू, आमी आख्ख्या संवसाराक भोंवपाचे मनीस. एक तुमकां चान्स आसलोलो आमकां निवळायन हाडूंक, पूण म्हाका खबर ना तुमी रेबडांत लळटेली म्हणून. तुमी तुमी रेबडांत लळटेली म्हणून म्हाका खबर ना. तुमी सदांच मंत्र्यांक जावं कोणूच जावं CM जावं पंचायतांत बसतात तांकां गाळयो मारतात, पोजड्या उतरांनी तांचे फॅमिलीक तांच्या भुरग्यांक गाळयो मारतात. पूण तुमी चिंतिना जे तुमकां सुण्या भाशेन बसतात, तुमी दुडू घेवन तांकां वोट कोत्तात. जेन्ना ते दुडू दितात ते खंयचे रिकवर जातले? तुमचीं कामां कोत्ता तेन्ना तुमी पेपराची घालतात, प्रोटेस्ट मारतात, हें तें उलयतात, तांकां बुरश्यो गाळयो मारतात. हें काम सांगचें म्हणल्यार तुमकां कोणाकूच अधिकार ना. मंत्र्यांक गाळयो मारपाक तुमकां अधिकार ना म्हूण CMाक गाळयो मारपाक अधिकार ना. कसलेच कामां तुमकां गोंयकारांक रायट ना. कित्याक रायट कोणाक आसा? जे कोण इलेक्ट जातात ते कुमिदादी ओंकू ना जमीन ओहावू ना कितेंच करूं. तुमकां गोंयकारांक एकल्याक बुसांक रायट ना कितेंच उलोवपाक. कित्याक तुमी आपलो जो पळो रायट आसा न्ही तो तुमी काडून उडयतात, दुडू घेवन तुमी वोट कोत्तात. आयज तुमचेर म्हाका उलोवंक पडलें आनी त्या दिसा फ्रँकीचेर बसून म्हाका व्हिडियो करपाक पडलो. जे मनीस इलेक्शनाक फ्रँकीचे ऑपोजीट बसलेले आनी हांव चांदोर चाव पिवपाक म्हणून बसलोलो आनी चायेक गेलो तेन्ना फ्रँकी मशीन घाता म्हणून म्हाका घेवन गेले आनी तो त्या मनशांनी आडोवंक लायले. आनी त्या टायमार हांवें आमकांय लागता इलेक्शनाक कोड लागलोलो आसा, हें करूंक जायना म्हणून हांवें तो लायव केलो आनी तेवूय आसलेले, तेवूय ताजे एगेन्स्ट आसलेले. इलेक्शन कावंटींग जाले उपरांत हे दुस्मान आसलेले मनीस फोटो काडटात हांदार हात घालून फ्रँकीचे सांगाताक आनी म्हाकाय आपयलोलो. हांव वसोंक ना, म्हाका कित्याक तो जाप कोत्तालो पूण हांव फोटो काडूंक वसो. जे दुस्मान ताजे आसलेले ताजेर व्हिडियो करून म्हणटाले, ताजे ते मशीन घातलेले ते आडायताले, तेच मनीस हेंग मारून विश कोत्तात जाल्यार कोण पिसो आनी कोण लोलो तो? हांव ह्या कुत्राचो मनीस. एक पाट हांवें तुकलो म्हणटोच हांव परत घेयना, पूण हेजेर गमोन येयले. तुमी दोडदिरे मनीस म्हणून तुमी दुसऱ्याक उजार कोत्तात आनी म्हाकाय उजार केलो, पूण हांवें फोटो काडूंक ना आनी हांव भियोंकूय ना म्हूण हांवें कोणाचोच एक रुपय खावंक ना म्हूण कोणाकूय एक रुपयूय दिल्लो ना. कापोस्तां दाखयली हांवें कुईट शारांत, हांव बसोन दाखयतलो म्हळ्यार बसोन दाखयलां. तुमचे भाशेन म्हज्यानूय जायते भुरगे हाडूंक जाताले लोकांक दाखोवपाक म्हजो सपोर्ट आसा म्हणून, पूण हांवें तशें करूंक ना. दुसऱ्यांक हाडून आपल्याक सपोर्ट आसा असो न्हय. ते राती दुसऱ्या दिसा इलेक्शन आसा त्या दिसा एक वोटाक 3-3 हजार वांटले आनी पयशान विकते घेवन फ्रँकी रॉड्रिगीस जिखला. फ्रँकी रॉड्रिगीस बेश्टो जिकोंक ना, पूण कॉंग्रेच्युलेशन काळजांतल्यान तुका कॉंग्रेच्युलेशन. आनी आतां तुवें कितें कुमदाद वो कितें विकूं वो रस्त्या जावं कितें करूं मुंग्या तुका सपोर्ट आसतलो. कोणूय तुजे एगेन्स उलय जाय तूं, कोणूय तुका गाळी मार जाय तूं, हांव तुका सपोर्ट करतलो. आनी हांव चांदोर गांवांत आसतना कोणाकूय कापोसता जाय आनी म्हजे मुखार येवन उलयाय. कित्याक तुमकां गिड्डोलकारां तेगे व्हडा मळत्रियां कोणाकूय रायट ना. जे मनशान वोट पळय पयशान विकतो मारला न्ही त्या मनशा रायट ना आतां विचारपा. ज्या मनशान फुकट वोट केला त्या मनशाक रायट आहा. ज्या मनशान पयशे घेवन वोट केला
तेणे आतां आपले पयशे मोडून ताजे लागीं कामां करूंक जाय, कित्याक ताणें जायतो दुडू मोडला। तो कसलो जावं कोणूच फ्रेंकीचेर ऑपोजीट एगेन चलयता जाल्यार तेका हांव सारको धुयतलो। आनी हांव चांदरू आहां, आतां गिड्डली आहां, कोणा कडेन जाता न्ही खंयच्या टायमार म्हजे मुखार ये उलय फेस टू फेस। हालीं हांव भायर लंडन अमेरिका गेलो म्हणटकच हांव लंडन रावन अमेरिका रावन उलयता म्हणी नाका। गिड्डोले घारांत चांदोर आसतनाच म्हज्या मुखार फेस टू फेस ये कोणाक कापोस्ता जाल्ल्या विचारपाक। तुमी म्हणटाले फ्रँकीक एगेन्स, हांव फ्रँकीक एगेन्स ना। जें पळय फ्रँकी कितें कोत्ता तेका हांव सल्यूट मारतलो, फ्रँकी रॉड्रिगीजाक सल्यूट मारतलो। तुका जाय तें कर, कुमदा दीक ना जाल्यार रॉस तिकून आहा ना कितें आहा, कित्याक तें कोणागेलें तूं भाटांत तूं खापाना, तें कुमदा जावं कितें जावं ती गोरमेंटाची। कोणागेलें पेपर देखून आहाय जायी तूं तेदो हाडाय, कोणागे पेपर न्हय जाल्यार कोण मुखार येयना काय। आनी हांवें सांगलें एकी पाट इलेक्शनां बसता परत परत बसना, आनी मुगे आशा आतां गेल्या, कित्याक आमच्या गोंयकारां फकत भीक मागपासून हूंय जालो आहा, मागोन खावपासून हूंय जालो, हारामां खावपासून हूंय जालो आहा, कश्ट कोण कोणूय खावपाक सोदिना। एक नवो भुरगो उमेद घेवन तुमच्या मुखार आयल्लो, त्या भुरग्याक तुमी सकल उडोवन हारामां खावपाक गेले, आनी वयल्यान तुमी मागीर पंचायत नागयता, घर काडून दिनाय, हें काडून दिनाय म्हणटाय। आतां हांव कोणाचेर ट्रस्ट करना, आनी म्हाका गरज ना तुमकां सपोर्ट करपाक, गरज ना म्हाका आतां तुमकां सपोर्ट करपाक। जो मनीस रस्त्यार पासून फडफडे रोडोन दुकान जोरी करून भीक मागो मिन्ना बोले लायवाची घाल रे, आपणाक सपोर्ट कर म्हूण केन्ना करपा ना, केन्ना करपा ना, कित्याक तुमकां सदां सुंय जालो आहा हारामां खावपाची। तुमी MLA देऊन गाळी मारताय, कोण चचिला गाळी मारताय, कोण रेजिनाला गाळी मारताय, कोण मायकल लोबो मारताय, कोण आमगे एक मारताय, कोण तो विजय सारके आसा, त्या कोताय ते सारके इतले लाख करोड तुमकां आरोयताय ते, ताजे कुस्तार तुमी मंत्र्यांचे कुस्तार घरां बांदतात, बिजनसांक घेतात, आनी वयल्यान तुमी तांकां गाळयो मारतात। जेन्ना दुडू घेता तेन्ना तुमकां कळना दुडू घेता। कोणूय MLAचे उलय वायट ना, BJPचे उलय ना, काँग्रेसाचे उलय। BJPन कितलें गोंया इकून काबार पासून केल्या, BJP हांव सपोर्ट करता, म्हाका कोणाची गरज ना कोणाची सपोर्टाची, आनी हांव फुडलें इलेक्शन आतां केन्ना बसतोय ना। त्या काबार गोंयाक काबार पासून केल्लो जाल्यार म्हगे फूल सपोर्ट, कोण म्हजे एगेन्स्ट जाता तो जाव, म्हाका प्रोब्लेम ना, म्हाका कोणूय पोसचो ना, म्हाका कोणूय पोसचो ना। म्हाका आतां सगळी जिवाची विटयल्या आनी तुमचीय विटयल्या, कित्याक तुमी शेणांतूच रावपाची किडे, शेणांतल्या भायर सरोन वयर काडूंक सोदतालो तुमकां, पूण तुमी शेणांत रावपाची किडे जावन आसा। इतलो म्हाका हट केलो तुमी, इतलो हेट आयज तुमकां सारको, इतलो काळजांतल्यान सारको इतलो हें कोता, तोंडार उलय ना फोनार उलय, हांवें सारकें आख्खी रातभर चिंतून हो व्हिडियो करता बरे भाशेन। तुमी मनशाक कितें टायट आहा न्ही कितें म्हणून ना ना म्हळ्यार ना, मी एक पार्ट हेट केलो त्या मनशाक हेटूय, कोणूय म्हाका हेट कर प्रोब्लेम ना, पूण ह्याच कामा लागून आमी गोंयकार फाटी रावतात, फाटी उरतात। गोंयाक केन्ना वय चडोंक पावना, गोंयाक केन्ना एक फूल फुलोंक पावना,